Widespread garbage dumping along roads has persistently plagued our state, whether in popular tourist spots or quiet villages. The sight of litter is unfortunately common. Despite efforts from both the central and state governments to promote cleanliness, the ground level impact remains negligible. The Latambarse Panchayat, one of Goa's largest by area and connecting to the state of Maharashtra, finds itself grappling with this issue. Our reporter Mahesh Govekar brings us more insights into the situation. आम्ही पळयतात की सगळे कडेन गार्बेज हांगा पडलेली आसा आनी हो रस्तो जो आसा तो थोडा मार्ग तो गोवान येवपी महाराष्ट्र गोवा कर्नाटकचे ट्युरिस्ट जे आसा ते तियारी घाटांतल्यान ह्या गोंयान येतात आनी हांगा सगळे कडेन आमकां कचरो दिसता तो कोण उडयता म्हणजे ट्युरिस्ट उडयता तशेंच थळावे लोक उडोवंक शकता पूण ताचेर कारवाय करपाक जाय कित्याक खुबश्या गोंयान सद्या जो कचऱ्याची समस्या जी आसा ती खुबश्या मोठ्या प्रमाणात वाडलेली आसा ती लाखांवरची पंचायत आसा ताच्या सरपंचाक जेन्ना आमी विचारलें तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें की चडशे जे लग्जरी गाडयेनी येवपी ट्युरिस्ट तशेंच आसा तेच हांगा कचरो करतात रोड सायडीक तेंच्यांनी तांचेर कारवाय करपाचे संकेत दिल्ले आसा आमी पळोवया की हे गार्बेज केन्ना सुट्टलें म्हणजे थोड्या मार्ग जेन्ना ते टोल गेट आसा तशेंच हांगा रस्त्याचेर खुबशे कडेन आमकां गार्बेज दिश्टी पडटात तितून बाटल्यो आनी जे दुसरे कॅन आसतात बियरीचे ते प्रामुख्यान आसतात तितून कळटा की जे ट्युरिस्ट येता ह्या सायडीन ते गाडयेंतल्यान ते उडयता असो दिसता आमकां ते सरपंचान सांगलां की तांचेर कारवाय करता आनी कोण मेळ्ळे जाल्यार तेंचे डेप्युटी कलेक्टर थ्रू जे एक्ट आसा त्याच्या एक्टा प्रमाणे तांचेर कारवाय जातली अशें तेंच्यांनी संकेत दिल्ले आसा पळोवया हो गार्बेज केन्ना क्लीन जाता. प्रायम मिनिस्टर किंवा मुख्यमंत्र्यांनी सुद्धा आव्हान करून लोक ऐकाना आमचे स्पेशली गोवा राज्याचे तेन्ना लोकांक एक विनंती आसा की हो कचरो आसा पळय ही आयची एक जशी सर्विसेची बेकारीची जसो एक टेन्शन वाडला सरकाराक तसो कचऱ्याच्या संदर्भान टेन्शन वाडलेलें आसा आनी आयज पळोवंक गेले जाल्यार लोक कमीत कमी 5 लाखाच्या वयर जेची किंमत मार्केट अशे गाडयेन कचरो हाडटा आनी आमचें कितें आसा आतां आमचो बाउंड्री गोवा महाराष्ट्राचे कनेक्टेड आसा पळय ती पेट्रोल पंपा कडल्यान स्टार्ट जाता अप टू डॅम किंवा हे सायडीन osnoda येता अप टू नेस्ले अशी वास्ट एरिया असल्या कारणान VIP लोक जे लग्जरी गाडयो घेवन येता ते लोक गाडयेन हाडून कचरो उडयता आनी आतां आमी एक पंचायतीन अशें अवेरनेस लोकांक केल्ले आसा फूल फ्लॅश गांवची जी कचऱ्याची जी समस्या आसा पळय गार्बेज ती आमी लोकांची प्रायोरिटी बेजाचेर सॉल्व करतले त्या बरोबर जे भायले लोक लग्जरी गाडयेन जो चलताना गाडी थारोवन जो वास्ट एरिया म्हणजे नियर बाय RTO किंवा आमचे नागोबा देवळा कडल्यान किंवा नेस्लेच्या सायटीक जे लोक आतां सॉफ्ट ड्रिंक म्हणा किंवा अल्कोहोलीक म्हणा जे कॅन उडयतात ते जर इन केस सांपडले जाल्यार एज पर गोवा गव्हर्मेंट एक्टान जशें आसा 5,000 ते 25,000 पर्यंत फायन ही फायन घालपा खातीर आमी डेप्युटी कलेक्टराचें परमिशन घेतले डेप्युटी कलेक्टराचें अप्रुवल घेवन त्या लोकांच्या गाडयेचो नंबर जेन्ना नोट जातलो तेन्ना बाय RTOचो हेल्प घेवन त्या लोकां पर्यंत आमी लेटर पावयतले आनी तांकां त्या प्रमाणे फायन फारीक करूंक लायतले आमी जर समज तेणी बरे हितून जर समज एक आपली चूक जाली म्हणून मान्य केली ना जाल्यार आमी थ्रू प्रॉपर चॅनल वचान तेंचेर आमी एक्शन घेतले कित्याक आयज जो कचऱ्याची जी समस्या आसा ती व्हडल्या प्रमाणान जाल्ली आसा जशी बेकाराची आसा तशी कचऱ्याची आसा आनी हे सगळे आमीच करता जे ग्रामस्थ आसा गोंयान जे रावपी आसा ते सबंद गोंयाभर करता हितून एक आमची एक लाटंबरचे पंचायत आसा आनी त्या पंचायत क्षेत्रान एरिया व्हडली असल्या कारणान खूबशे लोक सॅटर्डे संडे एन्जॉयमेंट करता यू कॅन एन्जॉय तुमच्या लायफा प्रमाणे तुमचे सफिशियंट तुमकां जाय तशे पॉकेट मनी प्रमाणे एन्जॉय करा. महेश गोवेकर, सुभाषिश गोवेकर and Sanika Nagwekar for Goa 365.